Sacramenta Raulolia Mogacha Jesus Sacramenta Raulolia Jesus, Ulpai amchi kaळजा, तुझ्याच मोगा Tuchas moga, Tukum kami duka, Sasnacha sasna. Sacramentan रावलेल्या जेजू तुया भोव पवित्र साक्रामेंतान आमचे पासत हाजीर जालाय देखून तुका आर्गां दिनवास. ओय जेजू हांव सोत मानता खरो जीव देव ह्या भोव पवित्र संस्कारान ह्या वेळार हाजीर आसा. संसार सोरोपर्यंत हांव तुमचे सांगाती आसा. ह्या भोव पवित्र संस्कारान ही तुजी भासावणी तू आमचे सवे हाडून हाडटाय देखून तुका आर्गां दिनवास. तुजेशी येवन इल्लोसो वेळ सारीत जाल्यारूय हेर दुसरे कडेन 1000 वर्सां सारीत ताचेहून चड बरी. देखून सगळ्या मनान सगळ्या काळजान सगळ्या बळान आनी सगळे सक्तेन आमची मान खोल भागावन तुका आमच्या सुमिया देवाक आमी पोरनिपाट आनी नमस्कार करता. आमचो नमस्कार सोबिया मानून घे. तू हे स्वामी तू चरवा निगाहे मुझ पे तेरी सदा. तू हे स्वामी तू चरवा निगाहे तेरी सदा. जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तू लिए चला. जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तू लिए
तेरी सदा। जहाँ दिव्य सत्य की छाया, वहाँ मुझे तू लिए चला। जहाँ दिव्य सत्य की छाया, वहाँ मुझे तू लिए चला। तू है स्वामी, तू जरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। हे स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। जहाँ बहे झरना मीठा, वहाँ मुझे तू लिए चला। जहाँ बहे झरना मीठा, वहाँ मुझे तू लिए चला। तू है स्वामी, तू जरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। जहाँ नहीं है डर कोई, वहाँ मुझे तू लिए चला। जहाँ नहीं है वहाँ मुझे तू लिए चला। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। ह्या वेळार तुजी नदर जेजूचेर दवर. सगळें विसर. Forget everything and just look at Him. Look at Jesus and be radiant. Look at Him and feel complete. Look at Jesus and be peaceful. Look at Him and feel secure. Look at Jesus.
जेजूक पळयोवन तुका कितें भोगता? जेजूक पळयोवन तुज्या जिवाक शांतताय येवंक दी. जेजूक पळयोवन तुका गोठाय येवंक दी. सगळे सृश्टीचो रचणार तो, तुज्या आनी म्हज्या जिवाचो रचणार. ताका पळयोवन ताचेशी रावून आमच्या जिविताचें सगळें सूख एकठांय करून घेवया. Amazing grace, so the sound and say, wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Amazing grace, so sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. शांततायेन जेजू मुखार वेळ सार. सगळें विसर, forget everything. जेजू तुझे बगोर जीव ना. जेजू तुझे बगोर खुशालकाय ना. जेजू तुझे बगोर कांयच म्हाका बरें ना.
जेजू म्हज्या पावलांक तूं उजवाड दिताय. जेजू तूंच म्हाका चलयताय, म्हाका राखताय, म्हाका सांबाळटाय. ह्या पासत म्हाका भिरांत ना. सगळें म्हजें ह्या वेळार तुज्या हातान घालता. हो नवो दीस जेजू तुज्या हातान घे. ह्या दिसाची सगळीं म्हजीं चिंतनां, म्हजे आवंडे, म्हजे उतरां आनी म्हज्यो करण्यो त्यो म्हज्यो न्हय पूण तुज्यो जावं दी. जेजू तुज्या हातान घालता सगल्यो म्हज्यो मांडण्यो, सगळे म्हजे प्लॅन्स तुज्या हातान घे जेजू. जेजू तुज्याच हातान घालता आयच्या दिसाचो म्हजो भाव, म्हजे कश्ट, म्हजे त्रास तूंच घे जेजू. सगळी म्हजी खुशालकाय जेजू तुज्याच हातान घालता. हो आख्खो संवसार जो तुवें म्हजे पासत रचला, जेजू तुज्याच हातान घालता. म्हज्यो चुकी, म्हजी असोगताय जेजू तुज्या हातान घालता. सगळे म्हजे संबंद, माय रिलेशनशिप्स वेगवेगळी भाशेच्या लोकांक आयज हांव भेटता तेन्ना तुजो परजोड तांकां दाखोवंक म्हाका फावो कर. कित्याक तूं म्हजे भितर आसाय. तुका पळयोवन जेजू म्हज्या जिवाक सुसेग मेळटा. सगळीं तुमी कश्ट करतात, व्हड भार घेवन आसात, ती म्हजी शीं आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जू तुमचेर घेया, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. Amazing grace, so sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. But now I see. So obrigado. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see.
ओगीच राव आनी जेजू लागीं उलय. स्पीक टू हिम. ही लिसन्स टू यू. तो तुजें सगळें आयकता. ह्या वेळार तुका कितें जाय तें सांग. तुजे हुस्के, कोती, चिंतना, आवडे सगळें जेजूक सांग. मिसाचे भेटेक आमी तयार जातना सगळी आमची मागणी आमी जेजू मुखार दवरुया. आमच्या मनान ती हाडुया आनी जेजूच्या पांयाशी दवरुया. फादर, स्टॉर्म द हेवन्स अशें म्हणून कालच्या दिसाक एका आदवोगादान म्हणलें, जाच्या हातांतल्यान आमच्या शेजाऱ्याक सांकवाळे जो बुथानी प्रोजेक्ट येता ताका शो कॉज नोटीस काल मेळ्ळो आनी ह्या पासत दिस टीम ऑफ एडवोकेट्स asks for God's mercy, God's intervention. देवाचे मजतीन फादर जातले ह्या पासत सांग लोकांक माग म्हणून. ह्या वेळार काळजाचे खोलायेंतल्यान असले वेगवेगळे प्रकल्प जे आमच्या गोंयांत येतात, आमची जमीन पिड्यार करून उडयतात, आमचे गोंयचें निसंटन करूंक आपणाचोच धंदो करूंक सोदतात, तांकां सगल्यांक आमी देवाच्या हातांत घालुया. जे आदवोगाद ह्यो केसी झुजतले हायकोर्टान तांचे पासत खेरीत भाशेन मागुया. जेजूची उतरां तांचे सभेक खरीं जावं. उलयतले ते तुमी न्हू, पूण म्हजो बापाचो आत्मो तुमचे वरवीं उलयतलो. बरेपण राखूंक सोदतल्या ह्या आदवोगादा सभेन हो स्वताचो नितीचो आत्मो उलोवंक आनी देवाचे येवजणे प्रमाणे ह्या असल्या झुजान
आमकां गोंयकारांक जैत फावो जावंक मागुया. ह्या दिसांनी जायतीं आमची भाव भयणां दुयेंत पडल्यात. थोड्यांक जोर आयला, थोड्यांक थंडी जाता, थोड्यांची थंडी बरीच जायना. कुटबोना हांगासर कॉलेरा आउटब्रेक जाल्लो आसा. नुस्तेकार बरे नात. तांकां सगल्यांक पिकोवणीचो हात लाय आनी तांचो वावर बरे भाशेन करूंक तांकां फावो कर म्हूण मागुया. सगल्यो ऑथॉरिटीज ज्यो आसात जाणी आपली जबाबदारी पाळपाक जाय. बोट ओनर्स जे आसात तांणी आपली जबाबदारी पाळपाक जाय. नुस्तेकार जे आसात तांणी नितळसाण सांबाळपाक जाय. हें सगलें तांकां फावो कर म्हूण तांचे पासत मागुया. वेगवेगळे भाशेची सर्जरी करूंक जी हॉस्पिटलांनी आसात तांकां सायबा पिकोवणीचो हात लाय. दोतोर नर्सी जी तांची काळजी घेतात तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हॉस्पिटलांतले हेर कारभारी आनी कामदार हो वावर करता आसतना दुनिया तांचे बरोबर तूं राव. प्रमाणीकपणान आपलो वावर करूंक तूं तांकां फावो कर. हेर आमची सगळीं देसावां जेजूच्या पांयाशी आमी उबारुया. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance whenever I am afraid. You are
Bapaso tumokotai Amshi mone Jesus datai Omokol kundin bastako Aple cividu kapito Luce kutum ektai sata Awat Christmas mogu sata Luce kutum ektai sata Awat Christmas mogu sata Luce kutum ektai sata Awat Christmas mogu sata Luce kutum ektai sata Bawa Christmas mogu sata. आयची मिसाची भेट आमी भेटिता देवाक दिन वाचून क्रिस्टोफर जुसे ब्रगांजा आयज आपलो पयलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. दुसरें तें आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या पास्कवाल कुलासो हाच्या ओतम्या पासत देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक मागुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात मॅरी एन डायस आनी जोकी पेरेरा. तांचेरूय देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज सायबिणीची भेट ह्या गोराब्यांनी जाता. नाकेली पियेदाद फेर्नांडीस, देवस्वा पिकेन फ्लॉर फेर्नांडीस, दाबोली जस्मिन आगियार, ग्रीन व्हॅली एंड्रू फेर्नांडीस, आल्तो दाबोली पीटर डिसुजा, बिहाइंड NSD टोनी आंद्राद, रेजिना मुंदी, चूक जाली. आयज सायबिणीची भेट जाता. नाकेली लुड्डिना मिस्किता, देवस्वा पिकेन फ्रांसीस पेरेरा, दाबोली ऑनोरात तावारिस, ग्रीन व्हॅली आयवो फारिया, आल्तो दाबोली जॉन डिक्रूज, बिहाइंड NSD डॅनी पेरेरा, रेजिना मुंदी, कॉस्तान्सियो गुदिनो, आल्तो चिकाली जोवी वेगस. तशेंच कालच्या दिसाक सायबीण आसली. आयज तांच्या घरांतली भायर सरता. नाकेली केविन रॉड्रिगीस, देवस्वा पिकेन पेरपेत फेर्नांडीस, दाबोली आंतोनियो तावारिस, ग्रीन व्हॅली फ्लाविया फेर्नांडीस, आल्तो दाबोली आना वालिस, बिहाइंड NSD इनासियो फेर्नांडीस, रेजिना मुंदी सावियोला फेर्नांडीस, आल्तो चिकाली आमंदा कुतिनो. ह्या गोराब्यांचेर सायबीण मायचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजू वावर करता आसतना सगल्यांक बाराबर घेता, दादल्यांक तशेंच बायलांक. आनी खरीत भाशेन आयच्या दिसाक ह्यो थोड्यो अस्तोऱ्यो जेजू बाराबर वावर करताल्यो तांचीं आमी नांवां आयकता. आयज अस्तोऱ्यो जायतो वावर करता आमचे फिरगोजीन. तांचेर खेरीत भाशेन आशिर्वाद आनी तांच्या वावरांतल्यान आमचे पवित्र सभेक बरेपण येवंक आमी मागुया. आनी जायते फावटी आमी अस्तोऱ्यांक फावो तो मान दिवंक ना, बो करून तांच्या वावराक जो आमच्या फिरगोजे पासत जाता वो आमच्या समाजा पासत तांचे वरवीं जो वावर जाता ताका आमी फावो तो रेस्पेत मान दिवंक ना. असल्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सुरपदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सुरपदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सुम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. आयच्या दिसा बागयोंत आंद्रे किम तेगांव वयादनीक पावलू चोंग हासांग आनी तांचे सांगाती हे रॉक साक्षी कोरियेच्या देसान खेरीत भाशेन तांचे मजतीन मागुया पवित्र सोबेचें मिसांव सगल्याक पावूंक. प्रार्थुया. बापा, सगल्या लोकांच्या रोचणारा आनी तारोका कोरियेच्या देसान एक आपणायलोली पोरजा तुवें विचित्रपणी क्रिस्ती भावार्थाक आपयली आनी आंद्रे आनी पावलू आनी ताचे सांगाती ह्या रॉक साक्षांच्या मोहिमेवंत साक्षीदारपणान वाडयली. तांचे देखीन आनी विनवणेन आमकांय तुज्या आज्ञाच्या मार्गार मरोपर्यंत विस्वाशी सांबाळ. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. आमेन. भाग्योन पावलून कुरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्त मेलोल्यांतलो पुनर्जीवन जाला म्हूण आमी परगट्टांव जाल्यार मेल्यांत ती पुनर्जीवन जावची नात म्हूण तुमचे भितरलीं थोडीं जाण कशीं म्हणटात? मेलेल्यांचें पुनर्जिवंतपण ना जाल्यार क्रिस्तूय पुनर्जिवंत जावंक ना. आनी क्रिस्त मेलोल्यांतलो पुनर्जिवंत जावंक ना जाल्यार आमची परगटणी निर्फोळ आनी तुमचो भावार्थूय निर्फोळ. इतलेंच न्हय तर आमी देवाचे खोटे गोवाय जातांव, कारण देवा विशीं आमी अशी साक्षी दिल्या की ताणें क्रिस्ताक मेलोल्यांतलो पुनर्जिवंत केला, पूण मेल्यांत ती पुनर्जिवंत जायनात जाल्यार देवान ताका पुनर्जिवंत करूंक ना. मेल्यांत ती पुनर्जिवंत जायनात जाल्यार तर क्रिस्तूय पुनर्जिवंत जावंक ना. आनी क्रिस्त पुनर्जिवंत जावंक ना जाल्यार तुमचो भावार्थ निर्फोळ. तुमी आजून तुमच्या पातकांनी आसात. म्हणटच जीं क्रिस्ताच्या एकवटान मेल्यांत तांचो इबाड जालो. फकत ह्या जिविताक क्रिस्ताचेर बोरवांसो आमी दवरतांव जाल्यार सगल्या मनशांवन आमची गोत अदीक चुरचुऱ्यांची. पूण खरेंच मोर्नांची न्हीद न्हिदल्यांत तांचें प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेलोल्यांतलो पुनर्जिवंत केला. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजें मुखामळ भोगूंक सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. सगलीं बरोबर म्हणुया. तुजें मुखामळ भोगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. सर्वेस्परा बऱ्या काळजाचें मागणें आयक. म्हजें प्रार्थन आयकून घे. म्हजे विनवणेक कान दी. म्हज्या वोंटांचेर फोट ना, लोबाडी ना. आमचो जबाब. तुज्या मुखामळ भोगूंक सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. हो पळे हांव आसां, तुका उलो मारतां. तूं म्हाका जाप दी देवा. म्हाका कान दी. म्हजीं उतरां चीत दिवून आयक. तुका शरणां येतोल्यांक तूं निवारताय. तर तुजो व्हड मोग आतां सोबे माजार दाखय. आमचो जबाब. तुजें मुखामळ भोगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. तुज्या दोळ्यांतले बावले वरवीं तूं म्हाका राख. तुज्या पाकोट्यांचे सावळेन म्हाका लिपय.
हांव जाल्यार प्रमाणीकपणान चल्लां. तुजें मुखामोळ भोगूंक पावतलों आनी म्हजे दोळे उगडटना तुजें दर्शन घेवन धादोशी जातलो. आमचो जबाब: तुजें मुखामोळ भोगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज धादोशी जातलें. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sorvespora, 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 sui sui. Sorvespora, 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 sui sui. बापा, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या दोनया, सोर्गींचे गोठ सुपुल्लांक उक्ते केले देखून हांव तुका दिनवासतां. Sorvespora, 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 sui sui. Sorvespora, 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 sui sui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. हाचे मागीर भाशण करीत आनी देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान परगटीत जेजू एका नोंगरांतल्यान आनी गांवांतल्यान गेलो. ताचे सांगाती 12 शीस आसले. जांचे वेले ताणें देंवचार काडलोले आनी जांकां पिड्या रोगांतल्यो ताणें बऱ्यो केल्ल्यो कांय बायलो. जिचे वेले 7 देंवचार भायर सरलोले मागदालेन म्हणटात ती मारिया, हेरोदीच्या कारभार्या कुसाची पोतीन जुआना आनी सुजाना आनी सोबार दुसऱ्यो बायलो. त्यो आपलो दुडू आंकडो मोडून ताची सेवा चाकरी करताल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, पवित्र सभेची शिकवण जी आयज आमकां शिकयल्ली आसा ताचेर आड वचपी जायते जाण आसात आयच्या काळान. आतांच न्हय, जेजूच्याय काळार जेजू शिकयता तेन्ना जायते जाण जेजूचे शिकवणेक एके भाशेन एक आव्हान दिताले, चॅलेंज करताले. तशेंच जेजू उपरांत आपोस्ल जेन्ना ही शिकवण घेवन सगळ्या संवसाराक पावले तेन्नाय जायते जाण हे शिकवणेचेर आड वचपाक तांणी प्रयत्न केला. भायलेच न्हय, म्हणल्यार जे कोणें भावार्थ मानून घेवंक ना तेच न्हय, पूण जायते पावटी भावार्थ मानून घेतलेले, बावतिजम घेतलेले हे शिकवणेचेर आड वेता. आनी तातूंतलो एक मुखेल मुद्दो म्हणल्यार पुनर्जीवनपण. आयच्या पयल्या वाचपान जे भाशेन भाग्योन पावलून चीट बरयल्या तातूंत आमी आयकता. भाग्योन पावलू आपली चीट बरोवन कोरिंतकारांक खेरीत भाशेन सांगता, भोव करून ह्या कोरिंतकारांक जे म्हणटाले जेजू पुनर्जीवन जावंक ना, देवाचो पूत तो आमचे पासत मेला, ताणें बावतिजम घेतलो, पूण तरी पूण जेजूचें पुनर्जीवनपण मानून घेवंक तांकां आडखड जाताली. जेजू पुनर्जीवन जावन आतां खंय गेला आसतलो, खंयच्या जाग्यार आसतलो, जायते भाशेचे असले प्रश्न घालून पुनर्जीवनपण ना. भोव करून हे जे जुदेव आसलेले तांचे मदें थोडे पुनर्जीवनपणाचेर सत मानतात, थोडे पुनर्जीवनपणाचेर सत मानना. पूण तांणी बावतिजम घेतलेलो आनी आपणाची आदली शिकवण आसा ती तशीच घेवन मुखार वेताले. आनी असल्या संदर्भान जेजू तांकां सांगता, जरी तर पुनर्जीवनपण ना जाल्यार भावार्थ निर्फोड, क्रिस्तांवपण ना. मुखेल शिकवण क्रिस्ती भावार्थाची, मेन इव्हेंट क्रिस्ती भावार्थाचो म्हणल्यार जेजूचें पुनर्जीवनपण. आनी जेजून आपल्या पुनर्जीवनपणा वरवीं पातकाचेर, काळोखाचेर आनी मरणाचेर जैत व्हेला. तर हेंच आमच्या जिवितान भाव भयणीनो आमकांय फावो केलां. आनी हें
सगल्यांक पावूंक आमकां सगल्यांकूच वेंचून काडलेलीं आसात. सगल्यांक हो वावर दिला, दादल्यांक, बायलांक, भुरग्यांक, तरणाट्यांक. आनी क्रिस्ती भावार्थी कशीं आमी हो आमचो भावार्थ आनी आमच्या भावार्थान हें पुनर्जीवनपण दुसऱ्यांक उक्तें करपाकूच जाय. पुनर्जीवनपण म्हणटा तेन्ना पुनर्जीवनपणाच्या पयलीं कोश्ट मरण आसा. आमच्याय जिवितांत असलें कोश्ट मरण आसतलेंच, पूण भावार्थाची मनशां आमी, बरवशाची मनशां आमी जेजूच्या पुनर्जीवनपणान एक जातलीं. तर असलो वावर करूंक आमकां जायते जाणांक देवान वेंचून काडल्यात. तेन्ना आयच्या दिसाक भाग्यवंत लुकास खेरीत भाशेन ह्या धाकट्याशा वाक्यांनी ह्या ओस्तोऱ्यांचीं नांवां घालता. भाग्यवंत लुकासाचें शुभ वर्तमान खेरीत भाशेन ओस्तोऱ्यां पासतूय बीन ओस्तोऱ्यांचो मान राखूंक भाग्यवंत लुकासाचें शुभ वर्तमान जायत्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आमकां ह्या शुभ वर्तमानान दाखयता जेजू वरवीं. जाल्यार आयच्या दिसाक भाव भयणीनो, आमी मानून घेवया ओस्तोऱ्यांचो वावर. ओस्तोऱ्यांचो वावर आमच्या फिरगोजेन, ओस्तोऱ्यांचो वावर आमच्या पवित्र सभेन, आख्खे पवित्र सभेन. ओस्तोऱ्यांचो वावर आमच्या समाजान समाज बांदून हाडूंक. आनी असल्या वावरान तांकां सगल्यांनी, दादल्यांनी तशें बायलांनी सांगात दिवंक गरज. जायते पावटी ओस्तोऱ्यांच्या वावराचेर ओस्तोऱ्योच आड. जायते पावटी जे कोण घोव आसात ते आपल्या पत्नीच्या वावराचेर आड. जायते पावटी फामिल्यो आसात त्यो चेड्यांक धाडटात, पूण चेडवांक जायते तरेचे कायदे. हें सगळें भाव भयणीनो आमी जेजूच्या हातान घालुया आनी सगल्यांचो वावर सुफळ जावंक आमी आमच्यान जाता ते भाशेन एकामेकाक आदार करुया. भेटणे वेळार गीत गाया. गिताचा C42 पेज नंबर 46 C42. मोक्ष देवाचे क्रूचून होता मोक्ष जीवाचे बाबा कृपेनो पाता तो मोक्ष देवाचे जीवाचे बाबा वागण विनोयता. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्परा देवा, तुजे परजेच्या दानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी सगळ्या संवसाराचे सोडवणे पासत आमीच तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी. ह्या आमी तुज्या भक्तांचे विनंतीन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंद्रे, पावलू आनी तांचे सांगाती रोग साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ सपूर्णायेन परजळायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान.
उंच स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंच स्वर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्च नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गुटभर गोठुया सोम्याची सुवाणी मुंडो खाता आनी काशीतले भियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण भरगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्च तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा सिमिया आमच्या आदारी बिस्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदुता बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावेर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक पुनर्जीवनपणाचे साक्षीदार आमी पुनर्जीवनपणाचे भागीदार आमी जेजूच्या पुनर्जीवनपणान आमकांय सगल्यांक जैत आसा देखून खुशाल जावन जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय कित्याक लासोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कर. देवाचे शेगये संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कर. देवाचे शेगये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्याक तुवें म्हजें दूर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळ्ळी. वेळार गीत गावया. गिताचो अंक D40 पेज नंबर 69. D40. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा तूं जेजू, भोव पवित संस्कारान तूं भोव पवित संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारांत घेवंक संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Sorge junto Jesu dilo Amka oslo Favon naslo Amco Jesu Czemon sano Amcie jak my Bukie Paulo Jesu wegitoe od moduka demokrata Jesu wegitoe od moduka demokrata Sulki Czefon Jesu Pita Aplikur Mas Somon Pita Deva Menro Apon Sata Amasonsha Kaung Dita Jesu wegitoe ok moduka demokrata Jesu wegitoe ok moduka demokrata प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, असोक्तांक गोट आनी बळिश्ट करता त्या पवित्र जेवणान तुज्या रोग साक्षांच्या परबे दिसा तुवें आमकां पोसले. ह्या जेवणाची घोटायेन जेजूक विस्वाशीपणान चिकटोन
सोमेस्तांच्या तारणा खातीर पवित्र सभे मदीं आमचो जीव खर्चूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. उत्सवीक वर्साक मागणे. सर्वेस्परा देवा आमच्या मोगाल बापा काळा काळी तूं मनशांक आपयताय आकारताय आनी पाठयताय. बागेमोन फ्रांसीस शावेराच्या आपोन्या आनी मिसांवां पासत आमी तुका दिनवाजतांव. तुज्या पुताच्या कुर्साचेर नदर थिरावन ताचें मन बोलदोप जालें. संवसारी मान सोडून मिशनरी उर्बेन शिव वर्तमानाचो तो दिरादीक परगटणार जालो. ताच्या रेलिकांचे दोबाचीक दाखोवणेक तशेंच 2025 उस्तवीक वर्सा आमी तयार जाताना पवित्र कुर्साच्या बोळान आमचो एक जात थिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशोदीक मनान तुवें दिल्ले मिसांव सहभागिलीपणान फुडें व्हरूंक आमची पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन संवसाराक बरवासो दितली शुभ वर्तमानाची उर्बेवून परगटणारा आमकां कर. आमेन. मिसाच्या शेवटाक गीत गाया. गिताचा F21 पेज नंबर 95. F21. Kolia utracha uswana संसारात आमी वचूंक जिविताच्या उण्या बसना संसारात आमी वचूंक एकाच मोगान आनी भावार्थान सदांच तरी क्रिस्तांव जावच्या. ससनाच्या जिविता वाटेन तूं आमकां सांबाळून दवरिया. एकाच मोगान आनी भावार्थान सदांच तरी क्रिस्तांव जावच्या. ससनाच्या जिविता वाटेन तूं आमकां सांबाळून दवरिया.